दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यात दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमका मेळता पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमका मेळता तुझे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगळा सर्गींच्या बापा, तुका आम्ही आईच्या या सुंदर दिसा पासून तू एक नवो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. हांव बापा, दैवीक स्पर्श हे कार्यक्रम आज परत आमी पळयत आसतना तुज्या दैवीक स्पर्शा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हांव हे दोळ तुवें आमचेर ओतल्या हरी एक आशिर्वादां पासून ह्या दैवीक स्पर्श कार्यक्रमा मुखांतर जायत्या कुटुंबांक जायत्या जनांक जी कोणी हें पळयतात आनी नियाळ करतात मागणें करतात ह्या कार्यक्रमा सुवें तांकां तुवें आशिर्वादीत केल्ल्याक तुका आमी आज परत अर्गां दिता आसतना ह्या नव्या दिसा पासून तुका आमी अर्गां दिता. तशेंच जेजू आमच्या सुमिया पासून तूं जेजूक एक देणें जावं हे संवसारी तुवें आमचे खातीर धाडलेल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. आनी त्याच जेजूक तुवें आमचो सोमी जावं सुडवंदर जावं नमियार लाय. ताचे मुखार हरी एकलीं सर्गीं संवसारीं पाताळीं दिंबी घालतात आनी देवा बाबाच्या महिमेक तुज्या महिमेक जेजू क्रिस्त आमचो सोमी म्हणून परगड करतात. बापा, हरी एक जीब परगड करता आनी ह्या पासून जेजू आमच्या सोम्या पासून तूं तुका आमी अर्गां दिता. आनी जेजू मुखांत्र आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या जिवीताचेर आमच्या वावराचेर आमच्या भलायकेचेर तुवें ओतल्या आशिर्वादां बसो तुका आमी अर्गां दिता. तितलेंच मात्र न्ही, ह्या संवसारांत मात न्ही, बगार आमकां ससान जिवीत सयत जेजू मुखान तुवें दिलाय. तुवें आमकां जोण दिल्ल्या ह्या सस्नीक जिविता पासोती तुका आमी अर्गां दिता. अर्गां बापा, अर्गां जेजू, अर्गां पवित्रत्म्या, होगळाप बापा, होगळाप जेजू, होगळाप पवित्रत्म्या, महिमा बापा, महिमा जेजू, महिमा पवित्रत्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. माते वापर मने जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. माते वसो वांजेल अवस्वर 16 वळ 13 तावणो 20 पर्यंत. मॅथ्यू 16 वर्सेस 13-20. उपरांत सेजारया फिलिपी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागी विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हण म्हणटात?
तानी जाप दिली, थोड़े तो स्नानदतर जुआ म्हणतात, हेर थोड़े तो एलिया म्हणतात, आणि हेर तो येरेमिया वा प्रावद्यांपैकी एकलो म्हणतात. तो वळ जेजू शिसांक विसारी, पूण तुम्ही हांव कोण म्हणून म्हणतात? सिमाव पेद्रुनो जाप दिवन म्हळे, तूं क्रिस्त जिव्या देवसो पूत, तूं क्रिस्त जिव्या देवसो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागी तूं सिमाव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्म सभा हांव बांदतलो, आनी पातळाचे दारवटे शिवाय तिचेर जैत वरोंक शकचे नात. हांव तुका सगळींच्या राज्याच्यो साव्यो दितलो, जे कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हणून कोणाकी सांगिनाय म्हणून जेजून आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली. देवाचें उतर हे वाखनी तुका क्रिस्ता, दैवीक स्पर्श वीक्षण करच्या म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आज आम्ही नियाळ करचो विशय जेजू आमच्या जिवितासो सोमी आणि सुडवंदार. जीजस इज द लॉर्ड अँड सेवियर ऑफ माय लाईफ. आयच्या वांजेलांत आम्ही दोन प्रत्येक सवालां आयकलीं जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलेलीं. पहिलें सवाल जेजून विचारलेलें मातेवसो वांजेला वसवर 16:13 ओळ. जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? हू डू पीपल से आय एम? आनी जेजूक जाप मेळ्ळी, शिसांनी जाप दिली, थोडे तो स्नानदतार जुआ म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो येरेमिया वा प्रावद्यांपैकी एकलो म्हणटात. पूण मुगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूक ही जाप नाका. ही लोकांची जाप, ही आनी कोणाची जाप ती जेजूक नाका. त्या घडये बरें लोक कितेंय म्हणटा जेजू विशयन, येरेमिया प्रावादी स्नान दतर जुवां विविध तरांनी जेजू कशें वळखल्लो लोक, जेजू स्नान दतर जुवां वायर प्रावादी म्हण म्हणटालो लोक. पूण जेजू हे सवाल सांडून वा ही जाप ताका नाका, देखून शिसा लागी आनी एक सवाल विचारता, वैयक्तीक पर्सनल क्वेश्चन. ते आमी वाचता हांव मातेवसो वांजेला वसवर 16:15 ओळ, Matthew 16:15. तो वळ जेजू शिसांक विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? हू डू यू से आय एम? तितल्यार आमी जनाव सिमा पेद्रून जाप दिवन म्हळे, तूं क्रिस्त जिव्या देवासो पूत, यू आर क्रायस्ट सन ऑफ द लिवींग गॉड. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हांव सभार पवटी रेती रेंद लोकां कडे विचारता आसतना जेजू कोण ही सवालां तांचे मुखार दवरून लोक कितें म्हणटा आनी तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात, म्हळ्यार दोन सवालां तांचे मुखार दवरून वा हें वासाप वासून लोकां कडेन विचारलेल्या वेळार रेतिरेच्या वेळार साहित्य लोक म्हणटा जेजू सोमी सोडवंदार,
क्रिस्तु जिव्या देव सोपूत हमें तंगा संचे ते बाइबल आंतर हम का वासुंग मिलचे वाती जाप सीमाओं पे दुरुन दिल्ली देवानंद का उगड़ा पे इंकेली खंडित जाओ पुनसर तर जेजुआस हम का तुम का नहीं मका आमचे मुखार येऊन विसारीत जल्यार हु डू यू से आय एम तू हांव कोण म्हूण म्हणटाय आमी कितें जाप दिता मोगाळ भोवना आनी भयणीनो ही जाप आमी सोदी जाय कित्याक जेजूक आमी जाप दिवंक आसा जेजू आमचे कडेन विसारता आज विसारता हरियेका घडये हरियेका वेळा विसरता विसारता तशेंच उपरांत वखदाळें आमच्या जिवितान जेजू विसारूंक बरो हू डू यू से आय एम तूं हांव कोण म्हूण म्हणटाय तर जेजूक आमी कसली जाप दिवची जेजूक आमी कितें सांगचें जेजू कोण मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमचो आदलो पाप सायब निवृत्त पापा बेनेडिक्त 16 ताच्या एका बुकांत बरयता जीजस ऑफ नाजरेथ नाजरेसो जेजू तो म्हणटा 50% ऑफ क्रिश्चन्स डोंट नो क्रायस्ट 50% क्रिस्तवांक क्रिस्ताची ओळख ना हेरांक सोडया हिंदू मुस्लिम त्या जातीचो ह्या जातीचो धर्माचो तांकां सोडन क्रिस्तवांक तो म्हणटा सुमार अर्द्याक अर्द क्रिस्तवांक ह्या संवसारांत जेजूची ओळख ना म्हणटा ताणें सांगचें सूख गी ना मगचनो निजाकी सूख ना कित्याक आमी पळयता आमच्याच काळार जायती जाण आमची भाव भयणी आमी इगर्जी गेल्यार मागण्याक गेल्ले वेळार प्रत्येक तरान इगर्जीक आयतराचें गेल्यार म्हणटात आज जायत्या तरांची क्रिस्तवां आसात एका इगर्जेंत एक पाद्राब नवोसु वर्ग जावन गेल्लो इगर्जीक पयले पावटी वर्ग जावन गेल्ल्या वेळार थंय सगळ्यांची नांवां त्या बुकार पळयता त्या इगर्जेन कितलीं जनां आसात कितलीं कुटुंबां आसात आनी एक एकल्यांची नांवां वाचतना ताका मेळ्ळें वासूंक थोड्या नांवां मुखार SCC म्हूण बरयलां थोड्या नांवां मुखार BCC म्हूण बरयलां थोड्या नांवां मुखार CFC म्हूण आसा आनी अशें विविध SCC BCC CFC पुरो टायटल आसा पूण जायत्या जाणांच्या नांवां मुखार सबार BPO आसा ह्या सगळ्यान पळोवन समजूंक प्रयत्न केलें SCC म्हळ्यार स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी बरें BCC पयलें बेजीक क्रिश्चन कम्युनिटी म्हण आशिल्लें बरें CFC कपल्स फॉर क्रायस्ट बरें पूण हें BPO कितें तें ह्या जगाक समजूंक ना आनी हें BPO म्हूण जायत्या जाणांच्या नांवां मुखार सुमार एक अर्द्याक अर्द नांवां मुखार आसा त्या इगर्जेंत अर्द्याक अर्द लोक BPO म्हणल्या पंगडांत आसा तर हें कितें म्हूण तो जाणा जावंक आशेतालो जाणा जायचें म्हण ताणें प्रयत्न केलें हेरां कडेन विचारलें वा आदल्या विघाराळेंत विचारलें ताणें फोन करून तितल्या रे ताणें म्हळें ताका कळीत जालें BPO म्हळ्यार सुमार अर्द्याक अर्द लोक ती इगर्जीक आयिल्लीं तांकां उखल नाडलें 30-40 दिसांची आसतना बौतिस्मा खातीर आनी तांणी येवचें आनी एक पावटी तांकां उखल नाडिल्ल्या वेळार म्हळ्यार तांच्या मरणा वेळार पेटयेन दवरून देखून BPO म्हळ्यार बेरियल पर्पज ओनली होय मगाचे न्हू असलीं जायतीं जाणां क्रिस्तवां आमकां पळोवंक मेळटा जावंक पुरो आज आमी गरजेन गेल्यार हांवें सांगलें असलीं क्रिस्तवां जावंक
నామినల్ క్రిస్టియన్స్ ఉంటారు, నా మాదేకి తొడిందరా అవుట్ స్టాండింగ్ అవుట్ స్టాండింగ్ ఉన్నారు. ఇగర్చే బాయర్ రమ్చి మిసాక్ గెల్లేదడా బాయర్ మాగ్న్యా గెల్యా బాయర్ అని ఆమె ఉంటా అవుట్ స్టాండింగ్ మనోన్ బరే ఆసో దగ్గర ఆమె జనా జైజే हे सवाल जेजो आमचे कडेन वैयक्तीक तरान आज विचारता हरी एकल्यां कडेन तुमचे कडेन म्हजे कडेन तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात वा तूं म्हाका कोण म्हूण म्हणटाय. पाप सायबान सांगले बरी 50% वा अर्द्याक क्रिस्तवांक जेजूची वळख ना म्हण तो सांगता तर हातूं सत आसा. देखून म्हाका आनी तुका जेजूची वळख आसा गी हे जेजूक म्हजो सोमी, म्हज्या जिविताचो सोमी, म्हज्या कुटुंबाचो सोमी, म्हज्या वावराचो सोमी, हांव जें कितें करतां ताचो सोमी, सगळ्यांचो सगळ्या सर्वांचो ताचो सोमी म्हणून हांवें ताका मानून घेतला गी. हे आमी आज नियाळ जाय जाल्लें आज जेजू ही दोन सवालां आमचे मुखार दवरतासतना हे आमी चिंतून पळोवन नियाळून समजू जाय जाल्लें सवाल जावन आसा. हू इज जीजस फॉर मी? जेजू म्हाका कोण? ताका हांवें म्हज्या जिविताचो सोमी केला गी. हॅव आय मेड हीम द लॉर्ड ऑफ माय लायफ? हांव तुमचे मुखार एक घडीत दवरतां. सबार वर्सां पयलें हांव एका व्यक्तीक मेळ्ळो एका रितीरेंत आनी हो व्यक्ती रितीरेक आयिल्लो कोंकणी रितीरेक, पूण ताका कोंकणी येना जाल्यार रेतीरेन बसला. 5 दिसांची रेतीर बोवापूर बँड तो करता, हरी एका वेळा वेळार येता, मागणें करता, पूण रेतीर जाल्यार ताका कांय समजना जावंक पुरो. पूण जाल्यार हरी एका शिकोवणेक मागण्याक आराधनाक मिसाक तो हजर आसा आनी एका तरान संतोशान आसचें हांव पळयतां. हांसून हांसून संतोशान आसा आनी अशें रेतीर जाल्या उपरांत 5 दिसांनी म्हाका मेळोवंक येता आनी तो म्हणटा, फादर हांव हिंदवासो, म्हाका अजाप, हिंदवासो तूं? वय फादर, म्हजें नांव आदित्या म्हणटा तो. बरें, आदित्या खंडीत जावन हिंदवासो. पूण तो म्हणटा, फादर हांव ब्राह्मण आसो. वय एका काळार हांव ब्राह्मण आसो जावन जल्मलो हिंदू धर्मांत आनी अशें जल्मोन वाडिल्लो. आनी तो ताची काणी ताचें जिवीत मुखार कितें जालें म्हूण तो सांगता, विवरून सांगता. 2006 इश्वेन गी 4 इश्वेन कोणा सुमार 10 वा 11 वर्सां पयलें तो एका रितीरे गेल्ल्या वेळार जेजूची वळख ताका जाली. जेजू विशयंत देवाचें उतर ताणें आयकूंक सुरू केलें, त्या रितीरेन आयकलो आनी ताका भोगलें, ताका समजलें वा ताणें मानून घेतलें, स्विकार केलें जेजूचो सोमी. आनी जेजू भायर आनी एकलो सोमी सोडवणदार ना. देखून त्या जेजूक ताणें आपणासो आपल्या जिविताचो सगळ्यांचो सर्वांचो सोमी म्हणून ताणें केलें. ताच्या कुटुंबासो, ताच्या जिविताचो, ताच्या वावरासो, ताच्या सुख संतोशाचो सोमी म्हणून ताणें मानून घेतलें. जीजस इज माय लॉर्ड, जेजू म्हजो सोमी सोडवणदार, जेजू शिवाय आनी एकलो सोमी सोडवणदार ना, देव ना म्हण ताणें मानून घेतलें. देखून ताणें तसो धर्म सोडचो, सकट सोडचें आनी जेजू म्हाका पुरो म्हणून ताणें निश्चेव केलो. आनी अशें रेतीर जावं सांबरो थोड्या तेंपान तो घरा गेलो. पूण ताच्या घरा ताची आवय बापाय हिंदुवांची ब्राह्मणाची, हाणें आदित्यान जेजूक मानून घेतला. पूण घरा वेतासतना स्थिती दुसरी, ताची आवय बापाय ताका स्विकार करिनात. तांणी म्हळें, तुका जेजू सोमी सोडवणदार जाल्यार आमकां न्हय, देखून तूं घर सोड, तुवें हांगा रावंक 7 दीस ना. जर तर जेजू सोमी तर तुका हांगासर जागो ना, तुका आस्त दिना, पयशे दिना, तुका घरा जागोय दिना. जर जेजूस सोमी म्हण तूं पाती येताय तर सगळें सोड आनी वस. मोगाळ भोवना आनी बहिणी ताणें घर सोडलें,
आवय बापायक सोडलें, जागो ना, पयशे ना, आनी तो शिकपी कॉलेज ग्रेज्युएशन जालां, आसल्यो सर्टिफिकेट्यो सकट सोन जेजू आपणाचो समी म्हण सोड सांगोन सांगले मात्र न्ही मानून घेवन स्विकार कर सकट सांडून आयलो आनी गेलो एका रेदीर मंदिराक वचून 2 वर्सां मागण्यान ताणें करशिल्लीं. अशें 2 वर्सां उपरांत तो काम करी लागलो एका इस्कॉलाक अकावंटंट जावन काम करी लागलो. सुमार 1 आनी 4 वर्सां काम केलीं आनी अशें 2 आनी 4 100 वर्सां उपरांत जेजूचेर पातयला, जेजूक सोमी म्हूण स्विकार केला. पूण ताका मुखार फुडार कितें म्हूण ताका समजोंक ना. तो एका परिस्थितीक पावलो, जेजूक सोमी म्हूण पातयेवन इतलें कश्टूं सोदो, कश्टांतच आसलो, घर ना, मोगाचीं कोणी ना, कुटाम ना, रावंक सारकें भिडार ना, फुडार कितें नेना, आनी असल्या परिस्थितींत आसल्या वेळार तो कंगाल जालो आनी आपणाचो जीव होगडावचो म्हणल्या परिस्थितीक पावत आसतना बरें आपणाचो जीव होगडावच्या पयलें आनी एक रितीर करता म्हणून आनी एका मंदिरा गेलो. आनी थंयसर तो जीव होगडावंक चिंतालो वा जीव काडचो म्हणून निर्धार निर्णय करूंक भायर सरलो. पूण त्या रितीरेन आराधना वेळार ताचें नांव आपयलें, आदित्या तूं जीव काडूंक चिंताय पूण तुका आपयलो देव, तुका विंसलो, तुवें स्वामी म्हूण स्विकार केल्लो देव तुजे सुवें आसा, भियेनाका. पळया मगचन भियेनाका म्हणलो संदेश ताका मेळ्ळो आनी ताका आपयलो तोसु देव जाका ताणें स्वामी सुडवंदार म्हूण स्विकार केला, ताणें ताका धैर्य दिलें, देखून आपणाचो जीव काडिना आम जियेता सुम्या खातीर. सा पावलो रोमाघरा अमरेला भद्रनाथ स्वर 14:8 वळ म्हणटा आमी जियेता जाल्यार सुम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार सुम्या खातीर, देखून जियेल्यारी मेल्यारी आमी सुम्या चिंस बोवर तें उतर. आनी अशें हो आदित्या म्हणलो परत आपूण जियेतलो, स्वामी वा जेजू म्हजो स्वामी सुडवंदार स्विकार केल्लो सुम्या खातीर जियेता, कितले खस जाल्यारी वडणी म्हणून जियेलो. आनी अशें उपरांत आनी 4 वर्सां जालीं मस्तू कडेन ताणें प्रयत्न केलें, ताका एक आशा आसली तो म्हणटा पाद्र्याब जावंक सयत. जायते सेमिनारीक गेलो, पाद्रापांक मेळ्ळो, बिस्पांक मेळ्ळो, पूण ताका सारकें घर ना, ताचो एड्रेस ना, ताची म्हणली कोणी नात. ह्या वेळार सेमिनारी सयत ह्या जाग जावंक ताका मोन आसलें, पूण जाल्यारय ताका घेवंक कोणेंच घेवंक ना. आनी अशें 10 वर्सां उपरांत हांगासर रेतिरेक आयिल्लो म्हाका मेळ्ळो, ताणें रावचें खंय म्हण हांवें विचारलें ताचे कडेन. तो म्हणालो फादर हांवें रावचें फाटल्या 10 वर्सांनी, तो म्हणटा जायतीं वर्सां हांवें रावचें रेल्वे स्टेशनांत. रेल्वे स्टेशनांत ताचें इल्लें म्हणलें घालें इल्लें वस्तूर आसा, राती घेता तें रावता, सकाळीं उठोवन खंय म्हणी कामाक वेता वा मेळ्ळ्यार जेवता, नाजाल्यार ना, मेळ्ळ्यान तो तृप्ती. अशें जायतीं वर्सां प्लॅटफॉर्मार रेल्वे स्टेशनांत ताणें किरसल्यान आनी अशें जीव नासलो त्यात परिस्थितीन तो रेतिरेक आयिल्लो. हांवें ताचे कडेन जायत्यो संगती विचारल्यो, समजलो नासतना ताची जिणी, ताचें भयन, ताणें सुम्याक जेजूक सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्या त्या घडयेत हांव फाटलीं 10 वर्सां कितें कश्टलो हें सगळें ताका आयकून समजून अखेरेक ताचे कडेन हांवें इतलेंच म्हळें. ताका पळयत आसतना वय 1 वर 2 वर ताचे कडेन उलोवन जाता आसतना म्हाका भोगलें, हांव ताका पळोवन आसुल्लो की ताचे थंय एका तराचो संतोश आसुल्लो, ताचे थंय आमी हांवें समाधान पळयलें. देखून ताचे कडेन विचारलें इतलें सक्कड तुज्या जिवितांत घडलां, जेजूक सोमी सोडवंदार म्हूण तुवें मानून घेतल्या उपरांत ताका स्विकार केल्या उपरांत इतलो कश्ट लाय
त्या परिस्थितीन तूं अजून आसाय तर खंयत हांव तुका संतोश, खंयत हांव तुका आनंद, खंयत हांव हें समाधान. तुज्या तोंडार हांव हें सगळें पळयतां. पूण तो म्हणालो हें सगळें सुम्यात हांव. कितेंय जावं, खालेय जावं, कितले कश्टांत हांव आसल्यार ही ओडणी, फादर जेजू म्हजो सुमी सुडवंदार, हांव ताका सोडिना. सांत पावल रोमांकरां बरयल्ल्या पत्रांत हांव स्वर 8 आमी वाचतां. बोवा पुरबेचें उतर तो दिता, जेजू क्रिस्त दयेन देवासो मोग. रोमन्स चॅप्टर 8:37 37 वळ तो म्हणटा, जाल्यार ह्या सुरवांती ताणें जाणें आमचो मोग केला, ताचे मरिपात आमी संपूर्ण जय जोडटांव. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं सैमावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतरळ जावं पाताळ जावं, कोणीय जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया थंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मगतांव आमकां वेगळीं करूंक सक्षें ना. पळया मगचनो, पूण जेजूक आमी समी आनी सुडवंदार म्हणून मानून घेवचें, तर जेजू थंय आमचें जिवीत बांदून हाडचें. आमचें जिवीत, आमचें कुटाम, आमचें काम, आमचें सुख दूख सक्कड बांदून हाडचें गरजेचें. देखून जेजू आज विचारी आमकां, तुमकां आनी म्हाका, हू डू यू से आय एम, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. दैवीक स्पर्श हें कार्य, हें प्रोग्रॅम पळोवची आमी दीस पडते. जेजू थंय आमी जियेसय म्हण तो आमकां आपोवन दिता, उलो दिता. देखून मोगाळ भवना आनी भयणीनो, जेजून विचारचें सवाल, तूं म्हाका कोण म्हूण म्हणटाय, हू डू यू से आय एम. जेजू म्हजो तुजो सुमी सुडवंदार ह्या जिवितांत, आनी तशें आमच्या मोर्नांत ती जाय जय. हरी एका वेळा, हरी एका घडये, जीजस इज माय लॉर्ड. जेजू म्हजो स्वामी सुडवंदार, म्हज्या जिवितासो, कुटुंबासो, म्हज्या मोगाच्या मनशांसो, म्हज्या वावरासो, म्हज्या सुखा दुखान, हरी एका वेळा. पूण आमी तें गीत म्हणटा आपुरबायचें, जेजू तुजे नांव म्हज्या ओंठांचेर, जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे, जेजू सदां मोजे थंय. जेजू सदांच मोजे थंय, सकाळी सांजेर, हरी एका वेळा, भुरग्यापणांत, जाणट्यापणांत, उतर प्रायर, कश्टान, दुखान, भोगणान, ओडण्यान, हरी एका वेळा. पूण जेजूक सोमी म्हणून आमी मानून घेवया. आमच्या जिवीत आसो, खोटमासो, समेस्त आमचे म्हणलें जें कितें आसा तसो, तसो जेजू तुमकां आनी म्हाका आमा समेस्तांक आशिर्वादीत करूं. आमेन. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया, हरी एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया, हरी एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तूं ये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान, दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दान, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यान, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान,
दैवी स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवी स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय, दैवी स्पर्शान तूं ये धन्या, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, तुजो सोमिया